बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नवी आमचे मेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सवी आसूं. म्हज्या प्रिच्या बायन भयणीनो, आयज आमी बागेंत जॉन द ब्रीथ ह्या रॉक साक्षाची परब समारंभता आमच्या भारतांत ताणें वावर केलो आनी देवाच्या जिविताक आनी देवाच्या उतराक आपली गोवायकी दिली आनी ताणें आपलो जिवूय भेटयलो. हे भाशेन बावट शिंपलो, दुसऱ्यांक बरी देख दवरली आनी जेजूक गोवायतो जालो. आमी ताचे देखीन ताचे भाशेन जेजूच्या पावलांनी चलून बागेंत ब्रिथाचे मजतीन आमी खरे गोंय जावंक आमकां मागुया. आनी मिसाची भेट देवाक मानतली जावंक ह्या वेळार आमीच जायत्या भासांनी देवाचें उतर देवाचेर एकामेकाचेर वायट केलां, दुखयल्यात. ह्या सगळ्या वायटाचे पातकांचो उगडास करून दूख धरून बोगसणे मोग आमी तयार जावया. हांव पत्की सर्पविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगतां. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो बोड प्राण. ह्या पासत बेगीन सदांच वाड मारयेक सगळ्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रयत्न मागता. सर्पविदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. सुमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या रया, सर्पविदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुमिया देवा, देवाची शेळी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्मे सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा सोमेस्त पोरजांच्या उजवाडा बागेंत जिवांव तुज्या रोग साक्षाक धिरान आनी निरंतर प्रयत्नान भारतीय लोकां मदें शुभ वर्तमान परगटूंक तुवें कृपा आनी बोर दिली. बावडता खातीर ताणेन सोंसलें त्या मोरणाचो उगडास काडून आयज आमी तुजे लागीं मागता. ताच्या पावलांनी चलून आमी जिणेन आनी उतरान आमच्या देशाच्या लोकांक खऱ्या भारताची ओळख दिवंक तुजी कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणांक. बागयांत पावलोन कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, सगल्या मनशां सरी हांव स्वाधीन जावनय सगल्यांक जोडून घेवच्या खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. जुदेवांक जोडून घेवंक जुदेवां बरोबर हांव शुदेव जालो. सुमर्तिकाल आसलेल्यांक जोडून घेवंक जरी हांव सुमर्तिकाल ना तरी सुमर्तिकाल आसलेल्या परी जालो. तशेंच सुमेटी वेत आसात तांकां जोडून घेवच्याक जरी हांव देवाचो सुमर्त विरेत ना आनी क्रिस्ताचे सुमर्तिकाल आसा थंय सुमिर्त विरे आसलेल्या परी जालो. अस्कोतांक जोडून घेवंक अस्कोतां बरोबर हांवूय अस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारोन जोडून घेवंक हांव सगल्यांचो सोगोट जालो. शिव वर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक शिव वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सगळें म्हणया, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा
तुझे प्रमाणीकपण परगडटले. तुका शारोन येता सर्वेस्परा म्हाका कितेंच फोटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक चुकून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीट दिवन आयक, मोशें तारण कोर. जबाब, मोशें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सर्वेस्परा मोशें कोडप सा, म्हाका आसरो दी, म्हजो किलो जा, म्हजो जीव राख, तूं एकलोच मोशें कोडप, म्हजो किलो दे मोशा नुस्त्यांतल्या आत्मांतलो म्हाका निवार. जबाब, मोशें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दोनया तूं एकलोच म्हजो बरवासो, म्हजे परतोरणारे पिरायेंतल्यान तुजेरूच म्हजो विस्वास. जोल्मांताय तुजेरूच पातयेवन आयलां, आवयच्या कुस्त्यांसून तूं म्हाका राखताय. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दिसभर तुवें केलेलीं सोडवून गाजयतलें. देवा, म्हजे तोरणाय पिरायेंतल्यान तूं म्हाका शिकोवत आयलाय. अजून पर्यंत तुजे ओचोऱ्यांचें हांव वरण करीत आसां. जबाब, म्हजें ओंठ सर्वेस्परा तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. उद्गार सगळे बिरावया. Vespora, zoe sor vespora, zoe, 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 zoe sor vespora, zoe sor vespora, zoe, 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 zoe. नीती खातीर जी कोण संस्थात ती खरेंच बागी, सर्गेचें राज खरेंच तांचें. Zoe sorves pora, Zoe sorves pora, Zoe, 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 Zoe sorves pora, Zoe sorves pora, Zoe, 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 Zoe. सर्वेस्पो तुमची सोवी आसूं. मार्को पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हेरोदियस नांवाची आपल्या भावा फिलिपाची बायलेक आपली बायल केल्ली देखून त्याच हेरोदीन मनीस धाडून जवांक धरलेलो आनी कोडे सांकड्यो बांदून बणकुणींत घाल्लो. कारण जवां हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरल्याय तें सारकें न्हय. पूण हेरोदियसीच्या काळजांत ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेश मारूंक ती सोदताली. पूण तें तशें करूंक मेळनासलें. तो सात्वीक आनी धर्मवंत मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोद जवांक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटीं फुडें सोदतालो आनी तरी खोशे मनान ताका कान दितालो. बोरयेक सांपडली. हेरोदीन आपल्या जोलमाच्या दिसा आपल्या कुंवरांक, सभावाद्यांक आनी गाल्ल्याच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें. आनी तेच हेरोदियेसीची धूव येवन नाचली आनी हेरोदीक आनी ताचे संगाती जेवतल्यांक मारली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हणलें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलों. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलेंय दितलों, म्हजे राजवटकेचें अर्द जाल्यार लेगून. ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, इस्नान दातार जवाचें शींस माग. बेगीन बेगीन भितर येवन ताणें अशें मागलें, इस्नान दातार जवाचें शींस एका ताट्यार घालून तुवें आतांच दिल्लें म्हाका जाय. आनी राजा दुखाबरीत जालो. पूण सोपुताक लागून आनी पावण्याचे बिडेक पडून चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका खोशी ना जाली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जवाचें शींस एका ताटार हाडून लायलें. ताणें वचून बणकुणींत ताची गोमटी कातरली आनी शींस ताट्यार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें आनी ताणें तें आपल्या आवयक दिलें. हें आयकून ताचें शीस येवन आनी ताची कूड व्हरून ताणें ती एके समाधींत निखिपिली.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रिच्या बायन भयणीनो, जेजू जेन्ना स्वर्गार वेतलो पुनर्जीवन जातूच निमणें ताचें मागणें निमणें ताचें उतर आमचें म्हणून येता. ताणें आपल्या आपोस्तलांक सांगलें, सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान पुरगट करात आनी म्हजें शिस करात, इस्नान दियात पापाची, पुताची आनी पवित्र आत्मेची नांवी. हें देवाचें उतर आयकून जायत्या जाणांनी देवाचें उतर शिंपडायत संवसारांत गेले. पयले सुवातेर 12 आपोस्तल आनी तांचें उतर आयकून, जेजूची बरी खबर आयकून ती आपल्या जिवितांत पाडूंक साबार गांवांनी गेले. आनी तांतलो एक हो जुआंव दे ब्रीथ भारतांत देवाचें उतर पुरगटूंक आयलो आनी ताणें हें देवाचें उतर पुरगटलें. पूण जायत्यांनी न्हूच देवाचें उतर पुरगटलें, ह्या देवाच्या उतराक साक्षी दिली. दे बिकेम रियल विटनेसीस टू द वर्ड ऑफ गॉड. न्हूच आपल्या उतरान, आपल्या जिवितान आनी रोगतान, आनी जावन द ब्रीथ आपल्या रोगतान ताणें जेजूचें साक्षीपण दिलें. जेजूच्या उतराक ताणें आपल्या जिवितांत सांबाळून तें जिवन ताचे प्रमाणे जिवंक ताणें आपलो जीव दिलो. म्हज्या प्रिच्या बायन भयणीनो, आमकां सगल्यांक आपयल्यात. आमकां म्हटलेले भशेन दिसाचे दिसा जीव दिवंक आमकां आपयल्यात. म्हणजे आमी पातकाक मरूंक, बऱ्या जिविताक जिवे रावंक. हें म्हटलेल्या भशेन मरण, पातकाक मरूंक, जिविताक जिवंक आमकां 2 दिसा हें करूंक आपयल्यात. आनी गरज पडल्यार आमकां घोडी रगत वारोवनूय दिवंक हें देणें मेळत ना मेळत, पूण 2 दिसा पातकाक मरूंक, बऱ्या जिविताक जिवंक आमकां आपयल्यात. आयचे दिसा आमी भाग्यान जेव ब्रिताचे मजतीन मागुया. आमच्या जिवितांत दर एक घडयेर आमकां जायते सयेग आसात. जावं आमी वावर कोत्तांव थिंगा, रावतांव थिंगा, आमी वेतांव थिंगा, जायते आमकां सयेग आसात. आनी आयच्या काळार चड आमकां जायतें करप्शन तें जायत्यो वस्तू दिश्टी पडटात. ताका ना म्हणूंक आनी ताचेर आड उलोवंक, ताचेर आड आमचो ताळो वयर काडूंक हें एक आव्हान जावन आसा. आनी हाका जायती काळजी जाय. आयच्या दिसा आमी भाग्यान जावन दे ब्रिताचे मजतीन मागुया. आमी जेजूच्या पावलांनी चलूंक आनी आमी खरे गोंय जावंक आनी आमी काळजीदारपणान गरज थिंगा आमचो ताळो वयर काडून आनी जेजूचे पावलांनी चलून खरी गोंयकी आमी दिवंक मागुया. म्हज्या बायन भयणीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सुरपदविदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा भोव काकलुचार बापा, भाग्यान हांव तुज्या रोगसाक्षाच्या उगडासाक भोक्ती भरीत मोगान तुका भेटूंक ही देणी आमी हाडल्यांत.
तितून दयेन स्विकार कर आनी आमचे खातीर ताची विनंती मानून घेवन तुज्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणाच्या आनंदांत आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं कर्जां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद विदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जो हांव तुज्या रोगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट कोत्ताय आनी अशें तांचे सख्तायेंत क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड संपूर्णायेन पडजोडयताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गाजयता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पो तूं सर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोस्ट मरण सुसूंक विचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणी मिरच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगड्यासाक करात. बावार्थाचो गूड पुरगोटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सोदतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगली यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बेगीन जुजे तिच्या पोती सांगाती बेगीन धर्म दोतां बेगीन जावन देब्रीत आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणीच्या आसनाक. आमेन.
देव कितलो बरो. सदांच तो आमच्या संगत आसा. आमी कितें कोत्तले कितें म्हणटले तो आमकां आपल्या पवित्र आत्म्या वरवीं बोड दिता. ताका दिन वसून सदांच आमच्या संगत राव म्हणून मागून जेजून शिकयलें प्रार्थन घेवन सुर्गीच्या बापाक म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वंशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाखांतांतली वटाय. कित्याक राजवटके, पदवी आनी महिमा तुजे शासनाचे आसा. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या शासनाक. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान जेजू शांती भेटूया. देवाची शिडी संसाराची पाप काडटली, आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराची पाप काडटली, आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. सुमयेचो क्रिस्ता जिवे देवाच्या पुता, बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळें आमच्या कोटेपणांतली आनी सोर वायटांतली आमकां निवार, आनी सदांच तुज्या आज्ञा पडूंक आमकां आदार दी, आनी तुजे सोरशिलीं वेगळीं सरून कोदींच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. दिसता तांबडो सोरो, शेवटाक जेजूची कूड, ताचे जिवेर रगत, बाबाटाचे दोळे, आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवन बगून आमकां जागोय जेजू. प्रेत्विया. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, ह्या पवित्र जेवणांत कुडीच्या पोसणा रुपान आमी घेतलां तें जेजूचें मांस आनी रगत सासनीक सुरवणेची खात्री आमकां दितात आनी आमच्या आत्म्याचें पोसण जातात. भगवंत जुवांचे विनवणेन आनी ह्या जेवणा वरवीं लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक आनी तांच्या संगता सासणाचें जिवीत चडूंक आमकां फावो कर. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन जेजूच्या खऱ्या गोंय जावंक जेजूचें उतर परगटूंक तुमकां धाडटा.